गोवा फॉरवर्डचे नेते विजय सरदेसाई यांनी गोवा मुक्तीपेक्षा जनमत कौलाचा इतिहास महत्त्वाचा असल्याचं वक्तव्य केलं होतं। याला गोवा सुरक्षा मंचचे नेते प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकर यांनी आपल्या मूळ शिक्षकी पेशाला अनुसरून प्रत्युत्तर दिलं। वेलिंगकर सरांनी विजय सरदेसाई यांना इतिहासाचे धडे शिकवताना इतिहासाकडे न खेळण्याचा इशारा दिला। आम्ही हांगा शिटकावणी दिता तांकां मंत्र्यांक की मंत्र्यांनी हे विधान म्हणजे ओपिनियन पोलापेक्षा गोंय मुक्तीपेक्षा ओपिनियन पोल मोठो हे विधान 26 जानेवारी पर्यंत फाटी घेवन तांणी जर जनतेची माफी मागली ना जाल्यार त्या वता त्या कार्यक्रमान गोंयभर तांकां काळे झेंडे गोवा सुरक्षा मंचातर्फे आमी दाखयतले। तांणी 26 जानेवारी पर्यंत दिलगिरी व्यक्त करची आणि गोमंतकीयांची माफी मागची अशा प्रकारची मागणी आमी हांगा करता। दुसरें विधान जें आसा हें प्रमुख विधान ज्याच्या खातीर आमकां जो हें आसा दुसरें विधान केलें की डॉक्टर जॅक सिक्वेरा हे ओपिनियन पोलाचे जनक अशें विधान तांणी केलें। हें फार फ्रॉम हिस्टॉरिकल ट्रूथ आसा। इतिहासा पासून एकदम ताका कांय कन्सर्न ना इतिहासा कडेन ताचो। हें वादग्रस्त विधान आसा। ओपिनियन पोलचो इतिहास हें वेगळेंच सांगता। तो इतिहास जो आसा तो इतिहास बेश्टो एक ताजो एक झलक म्हणून हांव हांगा घेता। लाल बहादूर शास्त्री जेन्ना पंतप्रधान आशिल्ले त्या वेळार काँग्रेस पार्लमेंटरी बोर्डान गोवा संघ प्रदेश उरचो काय विलिनीकरण जावचें महाराष्ट्रांत ताजें ह्या प्रस्नाचेर एक मिड टर्म पोल घेवचो अशा प्रकारचो ठराव घेतिल्लो। केन्ना लाल बहादूर शास्त्री आसतना शास्त्रींचें निधन जाल्या नंतर श्रीमती इंदिरा गांधी पंतप्रधान जाल्यो, मोरारजी भाई देसाई हे उपपंतप्रधान आशिल्ले। त्या वेळाचेर पुरुषोत्तम काकोडकर हांणी भरपूर प्रयत्न केले की हो ठराव बदलतो आनी वेगळ्या प्रकारचें एक स्टेप गोंयांत घेतलें वचचें म्हणून। तर तांणी स का पाटील जे आशिल्ले नेते काँग्रेसचे आनी मंत्री तांकां हो विशय पटोवन दिलो आनी काँग्रेस पार्लमेंटरी बोर्डाचो ठराव तांणी बदलूंक लायलो, दुसरो करपाक लायलो। तो अशें करपाक लायलो तांणी की कितें तरी उपाय सोदून काडचो की गोवा घटक राज्य आसचें, हे गोवा हें केंद्र संघ प्रदेश आसचो काय मर्ज करचें हाच्या संदर्भात निर्णय जावपाक जाय। त्या बद्दल एक कितें तरी मेकानिजम ताणें सोदून काडपाक जाय अशा प्रकारचो तो ठराव ताणें बदलूंक लायलो। दोन शब्द वापरपाक जायनाशिल्ले, रेफरंडम आनी प्लेबिसायट, कित्याक वेगळ्या पद्दतीन वापरले वतात ते। रेफरंडम हो काश्मीरचो इशू तसो धगधगत आशिल्ले मुळे वापरूं नजो आनी प्लेबिसायट म्हणजे आंतरराष्ट्रीय विशय नाशिल्लो हो आनी ताज्या मुळे ताका शब्द जो आसा तो कांय ओपिनियन पोल हो वापरूंक नाशिल्लो त्या वेळाचेर। प्रयत्न कोणें केल्लो ओपिनियन पोल जावचो हाज्या खातीर कायदो सुद्दां विधेयक पास करचें, बील करचें म्हणून ते सगळे प्रयत्न पुरुषोत्तम काकोडकरांचे आशिल्ले। एल.पी. सिंग नांवाचे होम सेक्रेटरी आशिल्ले, तांणी हो ओपिनियन पोल हो शब्द पयले फावट ह्या प्रक्रिये खातीर दिलो। नाजाल्यार थंय कितें म्हणिल्लें तें विधेयक जें तयार केलें तातूंत की सम मेकानिजम बाय वीच कॅन बी एसर्टेड द पिपल्स ओपिनियन इन गोवा अशा प्रकारचे ते शब्द आशिल्ले। त्यामुळे ओपिनियन पोल जो जन्माक आयलो ज्या विधेयकाद्वारे तो जावचो असो प्रयत्न करणारे पुरुषोत्तम काकोडकर आशिल्ले। म्हणजे सार्वमत कौल कोणा खातीर जाला हाजें जर क्रेडीट दिवपाचें जर जालें जाल्यार तें पुरुषोत्तम काकोडकरांक दिवंक जाय अशें आमचें मत। ह्या ओपिनियन पोल जो आसा सार्वमत कौलाची घोशणा जाली मागीर आनी ती घोशणा जावन ताच्या खातीर 5 गट जे आसा हे प्रयत्नशील आशिल्ले। एकाच मनशान कांय करूं ना ते। ओपिनियन पोल डिक्लेअर करच्या पयलीं सगळें जें ओपिनियन पोला खातीर करपाक जाय तें पुरुषोत्तम काकोडकरांनी केलें आनी पोल डिक्लेअर केल्या नंतर 5 वेगवेगळे घटक जे आशिल्ले ते कार्यरत आशिल्ले हांगा गोंय हो संघ प्रदेश उरचो हाच्या खातीर। ते खंयचे खंयचे आशिल्ले तर ते आशिल्ले
श्री पुरुषोत्तम काकोडकर हे एक तातूंतले आशिल्ले आनी 4 गट जे आसा सॉरी ते एंटी मर्जर फ्रंट जी आसा ही केन्नाच जावंक ना त्या वेळाचेर म्हणजे गोवा हें मर्ज जावचें न्ही अशें जांकां दिसतालें ते एकत्र येवन काम केलें अशें केन्नाच जालें ना आनी त्यामुळे 4 गट वेगळ्या पद्दतीन आपापल्या लेवलचेर काम करीत रावले ओपिनियन पोल खातीर. एक म्हणजे शाबू देसाई स्वातंत्र्य सैनीक तांणी संघ प्रदेश ज्योत काडली गोंयभर आनी ताजो मोठो प्रचार तांच्यांनी ह्या हातूंतल्यान केलो, जनमत संघटीत केलें. मागीर कोंकणीवादी आमचे बांधव जे आसात तांचो एक गट हो ताज्या खातीर प्रयत्नरत आशिल्लो. राष्ट्रमत हें ताजें फोकल पॉयंट आशिल्लो. मडगांवां राष्ट्रमत जें आशिल्लें आनी तातूंत विशेशता ब्रह्मास्त्र हें जे बरयताले ते उदयबाब भेंब्रे हे सादारणपणे केंद्रवर्ती त्या गटाचे प्रयत्नाचे असो एक गट आशिल्लो. म्हणजे 2 जाले गट हे. उल्हास बुयांव हांचें कलापथक जें आसा हाणें गोंयभर तशें पिंजून काडलें आनी गोंय हें स्वतंत्र घटक उरचो अशा पद्दतीन प्रयत्न केलो. आनी चवथो पार्टी जो आशिल्लो तो युनायटेड गोवन्स पार्टी हो राजकीय पक्ष आशिल्लो. अशा पद्दतीन तांच्यांनी काम केलें. ह्या राजकीय पक्षाचे फुडारी डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आशिल्ले, पण राजकीय पक्ष म्हणून ताणें काम केलें. ते संघ प्रदेशाच्या बाजून आशिल्ले, मर्जराच्या बाजून नाशिल्ले आनी प्रचार सगळ्या कडेन करपाचें जें आसा हे 3 घटक बाकीचे जे आशिल्ले ते आशिल्ले. त्यामुळे हांच्या एका कोणा पैकी एकट्याक म्हणजे फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणणें जें आसा हें खूब कठीण आसा. हें कोणें म्हणपाचें धाडस करचें न्ही, प्रयत्नूय करचें न्ही आनी कोणा एका खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडराक हें श्रेय दिवपाची कांय गरज ना अशें आमकां दिसता. हें आमी ठामपणे सांगतात. दुसरें एक विधान ताणें केलें. तिसरें विधान विजय सरदेसाई हांणी पुतळ्याला ज्यांचा विरोध त्यांना जनतेने निवडणुकीत पराभूत करावे. जॅक सिक्वेराचो पुतळो विधानसभेन जावचो हाका ज्यांचो विरोध आसा तांकां जनतेन डिफीट करचें. म्हणजे जनता मतदान करतली ती कोणा खातीर करतली? डॉक्टर जॅक सिक्वेरा बाबांच्या पुतळ्या खातीर करतली काय कितें? हो एक नवीन गोंयांतलो राष्ट्रवादाचो दंडक काय कितें? समाज हितांनी गोंयचें कल्याण केवळ एक डॉक्टर जॅक सिक्वेरांचो पुतळो जावचो हेंच इतलेंच अभिप्रेत आसा काय कितें? आमकां तें अभिप्रेत ना. बऱ्योच गजाली आसा ज्याचेर गोंयचें हित जें आसा तें अवलंबून आसा. त्यामुळे आमी एक पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे आमकांय पराभूत करचें नाजाल्यार आमी मुकाट्यान जॅक सिक्वेरांचो पुतळो विधानसभेन घालपाक हें दिवंक जाय, संमती दिवंक जाय. हें जें आसा हें अलोकशाही आसा. एकाद्याचें मत आसूंक शकता, कितलेंय ठाम मत आसूंक शकता. म्हणजे विजयबाब सरदेसायान डॉक्टर जॅक सिक्वेरांचो पुतळो विधानसभेन जावचो असो दिसता, तांच्या पक्षाक जावचें अशें दिसता, ताका आमचो विरोध ना. जाका जें दिसता तो लोकशायेन करतलो आनी मागणी करतलो. पण ताणें गोंयची सगळी जनता ही गृहीत धरपाचें कांय गरज ना अशें आमकां दिसता. हेंच गोंयकारपणाचें एकमेव प्रतीक काय कितें डॉक्टर जॅक सिक्वेरांचो पुतळो हें अशा थाटांतले हे स्टेटमेंट जे आसा अशें बेजबाबदार स्टेटमेंट हाजे फुडें ताणें करचें न्ही अशें आमकां दिसता. विशेश म्हणजे विजयबाब सरदेसाय हे ह्या सरकारांतले घटक पक्षाचे नेते आसात, ते मंत्री आसात, म्हणजे जबाबदार आसात ते स्टेटमेंट करपा खातीर. ह्या सरकारान सगळ्यांचोच पाठिंबो ना डॉक्टर जॅक सिक्वेरांचो पुतळो थंय जावचो विधानसभेन अशें. आनी मागीर हे मंत्री आसतना त्या सरकारचो अशा पद्दतीचें कशें करता? त्यामुळे एक जबाबदार नेतो आनी सरकारचो घटक म्हणून ताणें हें करचें न्ही. मतांच्या राजकारणाची सांगड गोंयच्या राष्ट्रवादाशी तांच्यांनी घालची न्ही अशें आमकां दिसता. आमकां हें दिसता, आमचें मागणें आसा की सरकारांतले जे उरिल्ले म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार अशें ते म्हणटात, सो कॉल्ड गव्हर्मेंट ऑफ भारतीय जनता पार्टी, ती भाजप आनी दुसरो घटक मगो पक्ष ताणें ह्या वक्तव्याच्या संदर्भान कित्याक हे जबाबदार आसा, दे आर पार्टीज टू द गव्हर्मेंट, म्हणून ताणें आपली भुमिका ह्या संदर्भान जाहीर करची.
खंयच्या संदर्भात पयलें विधान जें केलें की ओपिनियन पोल हो गोंयच्या मुक्ती पेक्षा श्रेष्ठ आनी व्हडलो आसा हे विधाना बद्दल ताणें आपली भुमिका जाहीर करची. गोंयच्या विधानसभेच्या आवारांत पुतळ्या संबंधी आमची भुमिका जी आसा पक्षाची ती आमची क्लियर आसा भुमिका. ती भुमिका अशी आसा की भाऊसाहेबांचो पुतळो थंय ऑलरेडी लागला. स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर हे गोंयचे पयले मुख्यमंत्री. एक अनन्य साधारण लोकनेता ते. पॉलिटिकल पार्टी नाशिल्ले तेन्नाच ते समाजा कडेन नाशिल्ले तांचो संबंध. ताज्याय पयलीं समाजा कडेन तांचो बऱ्या प्रकारचो अनेक संस्थांची ते संबंदीत आशिल्ले राजकारणान येवच्या पयलीं. आनी सगळे गोमंतकीय तांकां गोंयचे भाग्य विधाते म्हणटात. तांचो पुतळो ज्या वेळाचेर विधानसभेन आसा त्या वेळाचेर ते गोंयचे मुख्यमंत्री मागीर कोण म्हणटाले गोंयचे पयले सभापतीचो पुतळो लाया, गोंयच्या पयले विरोधी पक्ष नेत्यांचो पुतळो लाया. अशी नेत्यांची मालिकाच आसूं नये अशें आमकां जाता. तें सवंग जातलें सगळें, चीप जातलें हें पुतळ्यांचें प्रकरण एकूण. आनी त्यामुळे भाऊसाहेबांच्या शिवाय अन्य कोणाचोय पुतळो जर आसलो थंय जाल्यार भाऊसाहेबांचो जो एक सन्मान आनी मान संबंद गोमंतकान आसा तो कमी करपाचो प्रयत्न जातलो अशें आमकां दिसता. भाऊसाहेबांचो सन्मान कमी करपाचो प्रयत्न कोणें करचो न्ही अशी आमची भुमिका आसा. आनी थंय भाऊसाहेबांच्या शिवाय अन्य कोणाचोच पुतळो विधानसभेन लावचो न्हय. विशिश्ट समाजाची मतपेटी वोट बँक दोळ्यांसमोर दवरून असले दुराग्रह कोणें करपाचो प्रयत्न करचो न्ही. आनी गोंयच्या राष्ट्रवादाशी गोंयच्या मुक्तीच्या बद्दलचो जो इतिहास आसा ताच्यांशी खेळपाचो कोणें प्रयत्न करचो न्ही अशा प्रकारची शिटकावणी आमकां दिवची अशें दिसता.